संध्याकाळी 6 वाजता शिवजयंती छत्रपती शिवाजी महाराज यांच्या पुतळ्याक हार घालून 6 वरांचेर तेंचे आमी हें करतले, हार घालून तेंचे आमी स्वागत करतले. तशेंच मागीर टॅक्सी स्टँडाचेर 7 वाजता आमी एक महानाट्य आयोजीत केल्लेलें आसा. ह्या महानाट्याचें नांव आसा श्रीमंत योगी. हे टॅक्सी स्टँडाचेर 7 वाजता हो प्रयोग साजरो जातलो. तेन्ना आमच्या शिवजयंती कमिटी म्हापसा आनी म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिल यांच्या तर्फे आमी आव्हान करतात प्रेस आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया कडसून की सगळ्या लोकांक तेंचे अवेरनेस करपाचें आनी ह्या नाटकाचो तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवपाचो. बुधवारा महानाट्य श्रीमंत योगी छत्रपती श्री शिवाजी महाराज यांच्या त्यांच्या आयुष्यातल्यो म्हणजे ज्यो कांय घटना ज्यो आसा त्यो ह्या नाटकान दाखयल्लें आसा. हें नाटक जावन आसा सांगली कोल्हापूर हांगासरल्यान. तितून पार्टी 70 ते 75 एक्ट्रेस सगळे पार्टी आसतले, कलाकार सगळे, आनी 3 वरांचो हो कार्यक्रम. तशेंच Mapusa bus stand sorry Mapusa taxi स्टँडाचेर सांजेचे 7 सारके स्टार्ट जातले ते 10 पर्यंत ते चालू आसतले. 3 वरांचो कार्यक्रम. तेन्ना सगळ्यांनी येवचें अशें हांव विनंती करता आनी ह्या कार्यक्रमाक शोभा हाडपाची.